देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां जिणी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक, धर्मवंतांक न्हय, म्हळ्यार नितीवंतांक न्हय म्हूण. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, मनीस जावन जल्मल्लो एकलो पातकी जावन आसा. देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे बागस एकल्याने वगडायला. तरी पूण देवाचे कुरपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मरिफात मेळटा ते सोडवणे उदेशी देवाचे नितीवंतपण मनशाक लाभता. जेजूच्या रक्ताचे वरवणे मरिफात कोणे बरा ताचेर भावार्थ दवरला तांकां सांगता की भेदभाव नासतना देव नितीवंत करता आनी ताच्या महिमेंत वांटेली जावचे भाग दिता. जेजूक आमचो सोमी आनी सोडवणदार म्हणून आमी स्विकार करिनासतना जियोवचेंत व्हडलें पाताक. आनी कोणे पुराय ह्या जेजूक स्विकार कर ताचे उपादेश जर तर आमी पाळिना जाल्यार आमी एक पुडकिरी जाता आनी सताक आमी एक परकी जाता. पाताक आमकां देवातावन पयस करता मात्र न्हय, सासणाच्या मरणाक व्हरून आमकां पावयता. आनी पातकाचो सांबाळ जावन आसा सासणाचें मरण. पूण कोणय नाश जावं नजो म्हूण देवाची खुशी जावन आसा. जर तर आमी पयले मासा पळयल्यार आसरुशपर देवूच आमचे कडेन उलयता. जो कोण जू मोडून उडयस जाल्यार जू म्हळ्यार आमचे पातकाचें वजें. ह्या पाताक ते उडयशी जाल्यार म्हळ्यार पातकाक पाड करचें आनी संपूर्ण जेजू सरशीन घुंवचें जावन आसा. जू उडोवचें म्हळ्यार पातका पाड करचें. तशेंच हें उडयशी जाल्यार आमी जेजू बरी संवसाराचो उजवाड जावंक पावतले. आमी काळोखांत आमचो उजवाड उदेसो जातलो आनी आमचो अंधकार दोनपाराच्या प्रकाशा सारको जातलो म्हणून सरुशपरूत आमकां सांगता. तुमी केदींच सुकोवन वचना जाल्यार झरी बरी जातल्यात. सरुशपरा थंय तुमकां संतोश मेळटलो. तुमकां सर्गाचें दायज तुमकां भोगोवंक दितलो. कित्याक सरुशपरस हें उलयलां. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हांवें आनी तुवें करूंक आसचें मस्त गरजेचें जावन आसा पातकाक पाड करचें. ह्या पातक्या पासोतूच जेजू ह्या संवसारांत आमकां सोदून आयिल्लो आनी तो मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. ताचें तें देवपण थंय सोडून सरकार तो सोडून तो हांगा आयिल्लो म्हाका आनी तुका बाचाव करच्या पासत. जर तर आमी पातकांतच जियेता जाल्यार आमी देवाक फटयता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. देवाच्या अपरमीत काकूळट कितें आसा ती आमी वगडयता. देवा विरोध आमी आसले बरी जाता. देखून हांवें आनी तुवें पाताक सांडिचय चिन्ना आनी कर्नाळी शब्दांनी आमी जायते फावटी हेरांक आनी पेल्याक आनी ताच्या किसड सरुशपरा देवाक आमी दुखयता. हें केदींच नजो. देवी आमचे जावन आसचें ना. देखून आज आमी पळयता तो लेवी फारिजेव आनी फारिजेव तांकां ह्या धर्मशास्त्री तांकां पातकी म्हूण लेखताले. कित्याक म्हळ्यार ते चड सूंक वासूल करताले आनी असल्या परिस्थितीर आशिल्ल्या त्या सुंकाकाराक ह्या लेवीक जेजू आपयता. खंडीत जावन त्या जेजू विशांत सुंकाकाराक कळीत जावन आशिल्लें आनी वैयक्तीक रितीन तो आपयताना ताचें सगळें तो सोडता. ताचें काम तो बिझनेस कितें आसा सगळें सोडून म्हाका हें नाका, म्हाका जेजू पुरो. कित्याक म्हळ्यार ताणें जेजू थंय खंडीत जावन मेस्सियाक तो राखोन आशिल्लो कोण ना. जेजू थंय ताणें सोडवण पळयली. जेजू थंय ताणें सर्ग पळयल्लें. जेजू थंय ताणें मोग पळयल्लो. जेजू थंय ताणें दाहळाय पळयल्लें. हें पळोवन म्हाका गरजेचें जावन आसा सासणीक जिवीत. देखून हें ह्या मनशा थंय आसा, ह्या जेजू थंय आसा हें म्हाका जायचें म्हणून सगळें सांगता आनी जेजूचो तो फाटलाव करता आनी खंडीत जावन तो सासणाच्या जिविताक पावता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज जेजूक हांवें आनी तुवें फाटलाव करूंक आमकां अडकळस हांव म्हणलें. हांव आनी मुजें हें आमकां जेजू थंय पयस करता, जेजू थावन पयस करता. देखून हें हांवें सांडिचें जाल्यार आमकां खरी शुभ वार्ता गरज आसा. देखून खरी ह्या शुभ वार्ताच्या फाटल्यान धांवतना
आमकां देव आदार दिता. आमेन.